मुखेल वळ सोनवारा दिसा पिडेवंतांक बोरींग करूं येता की ना? नियाला कातार आपले जोड पिडेक इलाज घेवपा खातीर एक जाणटी ओस्तोरी 9 वस्त्या हॉस्पिटलांत गेली, पूण वेळार पावंक नाशिल्ल्यान हॉस्पिटलाच्या कायद्या प्रमाणे आनी दोतोर फकत अमकेच दुयेंतींक तपासता म्हूण सांगतोच दुखी जावन घरा परत गेली. बागीवन पावलो रोमकारांक बरोवन आपले चिटींत देव इस्रायल पोरचेक विंचून आपली खाशा भुरगीं करता, तांकां आपले कायदे दिता, तांचे थंय करार करून आपले मोहिमेन तांकां भरता. इतलें तांचें सवें बरेपण दाखोवन लेगीत इस्रायल पोरसा देवाचेर कळपता म्हूण आपली दूख आनी खंत परगडटात. शुभ वर्तमानांत फारिसेव कायद्यांकूच वेंग मारून जियेतात म्हूण जेजू तांच्या तोंडार मारता. सोनवारा दिसा जेजू पिडेवंतांक बरी करता म्हूण ताचेर जोडटात आनी ताची शिकवण मानून घेनात. कायदे आमचें जिवीत मांडवळीन आनी शिस्तीन जिवंक आदार दितात, पूण कायदेच पाळून पिडेवंतांचें आनी गरजेवंतांचें जिवीत जोड करतात जाल्यार ह्या कायद्यांक अर्थ आसा? देवान आमकां दिल्ले कायदे आनी पवित्र सभेची शिकवण हांव कोण परी जियेतां? म्हजो थाराव खंयच्याय दिसा वो वेळार पिडेवंतांक, एकसुऱ्यांक आनी आकांतांक सांपडलेल्यांक आदार दिवंक प्रयत्न करतलें.